आयज आमची हांगा भुमिपुजा आसलेली. म्हाजें नांव अतिंद्र च्यारी, हांव general manager GHD infra developers आमची कंपनीचें नांव. आमचें मेन ऑफीस पणजे आसा. आमी गेले खुबशीं वर्सां रियल इस्टेट कन्स्ट्रक्शनान आसा. सो आमी आयज हो बिट्टोणा आमचो एक नवो प्रोजेक्ट लॉन्च केला, वेल्वेट विस्ता म्हणून. ऑलमोस्ट 88 अपार्टमेंट्स आसतले हांगासर, 1 स्टुडियो, 1 BHK, 2 BHK. आनी आयज तेजी आमी भुमिपुजा केल्ली आसा. हो प्लॉट आमचो टोटल 6000 स्क्वेअर मिटर आसा. भितर आख्खो फूल डेवलपमेंट जातलो विथ एम्युनिटीज एंड ऑल, सगळे भितर आमी फॅसिलिटीज प्रोवायड करतले आनी फुल्ली फर्निश्ड युनीट आसतले. So this entire project will call service apartments. Okay, आमी हांगासर बरे प्रमाणान डेवलपमेंट करपाचें येवजिलां आनी सगळे जे फॅसिलिटीज आमी दितले, जावं इवन कन्स्ट्रक्शन क्वॉलिटी आसतली ती हाय एंड आसतली आनी आमी जी फॅसिलिटीज जी दिवपाची आहा पळय न्हू ती लग्जरीज फॅसिलिटीज दिवपाची आसा. सो ऑलरेडी आमी हांगासर हे जो आमी आमची जी एरिया जो आमी कितें ब्रोशर्स केल्या, जो आमचो प्रोजेक्टाचो कॉन्सेप्ट आहा तो ऑलरेडी आमी आवट केला इंटरनेटाचेर. आमच्या वेबसायटीर तुमी गेले जाल्यार तुमकां वेबसायटीचेर सगळें दिसतलें. ghdinfra.com website आहा आमची, तेजेर सगळें आमचें इन्फॉर्मेशन मेळटलें तुमकां. गोंयान अशें पळोवपाक गेल्यार आमचे 8-9 प्रोजेक्ट चलता, कळ्ळें न्ही. भितरले आमी कांय एक प्रोजेक्ट डिलिवरूय केल्या आनी हो पर्वरीन आमचो पयलो प्रोजेक्ट.